कितें जाल्लें आयज हांगासर सकाळच्यान? आमी राती आमी गाडयो आमचे सदांच पार्क करता गॅरेजीन न्हू. आतां कितें जालें की आमी सकाळी येवन पळय जाल्यार गाडयो सगळ्यो भरलेल्यो आहा. आमकां कोणें सांगलें की तुज्यो गाडयो टोटल गॅरेजीन उदीक भरलेलें आहा आनी 4 गाडयो आहल्यो व्हडल्यो 4 व्हिलर आनी स्कुटरी आहा आमच्यो. तर आतां आमी वचून पळय जाल्यार आख्खें टोटल उदीक भरलेलें आहा. व्हाळी सायडीन ड्रेनेज आहा टोटल फूल जाल्लें आहा. म्हणजे ड्रेनेज सारकें उसाप जायनासतना कितें म्हाका खबर ना पूण कितें तरी प्रॉब्लम जाल्लें आहा. पूण एकटा आपलो प्लॉट उसोन घातलेलो त्या प्लॉटाक लागून आनी कितें प्रॉब्लम जाल्लें म्हाका खबर टोटल आख्खे गाडयो फूल जाल्लेले आहा. आनी आतां अशें आहा की 20 लाखाची मला लुकसाण जाल्लेलें आहा. आमी नको आतां कशें कितें फुडें पळयता म्हणल्यार कोण कितें हेका हेल्प करतना कोण कितें पळयता कितें इन्शुरन्स गाड्यांक जायना प्लॉट गाड्यांक अशें आमकां इन्शुरन्स वाल्यान सांगलें आमी ताका फोन मारला. आतां आमी नको कितें पळय एक्झॅक्टली पळयता. आनी ही आमची आहा ती गाडी आहा ती म्हणटा आपली गाडी बुडल्या ती टोटल 4 गाडी बुडल्यो आनी 20 लाखाचें आमकां आतां हें जाल्लेलें आहा. नुकसान जालां कितें म्हणजे पावसा पयलींचे प्री मॉन्सुना पयलींचे डिसल्टिंग करूंक जाय पळय तें डिसल्टिंग जावंक ना हांगासर. अशें म्हाका दिसता कित्याक केल्लेलें जाल्यार उदीक वचोंक जाय आसलें सामकें न्हू ड्रेनेजीन सुद्दां केल्लेलें जाल्यार वचोंकूच जाय उदीक न्हू. केल्लेलें एक फाटी येयलें तें पूण तेंच्यानी सारकें करूंक नासलें तें कितें तरी रॉंग केलां आसतलें सामकें काम करूंक नासतलें. हे आतां तुमच्या एपार्टमेंटान सगळ्या बेसमेंटान अपार्टमेंट आमचो मदल्यान अपार्टमेंट करासवाडा पीठ ऑलमोस्ट कितल्यो गाडयो हितून हे जाल्या कितल्यो गाडयो फ्लॅटान बुडल्या? 3-4 गाडयो फ्लडान बुडल्या आनी स्कुटरी आहा भितून आनी स्कुटरी आहा भितर. ओके ऑलमोस्ट कितले नुकसान टोटल? 20 लाखाचें नुकसान जालेलें आहा. कित्याक गाडयो ओल्ड आहा पूण 4-5 वर्सांची गाडी आहा पूण तरी आतां नुकसानूच न्ही. ओके मागीर तुमचें नांव सांगा. ओके आयज कितें तुमी कितें सांगूंक सोदता उदक हें आतां भरून गाडये न्हू? राती पावस खूप पडलो आणि सकाळी उठून आम्ही पळयता पार्किंगान गाडी आसल्या आमच्या. तर सकाळी उठून पळयता जाल्यार पावस सगळो उदीक भरलेलो आसा पार्किंगेन तेच म्हणून. आनी आमकां कोणें सांगलें आमकां बी खबर ना. आमकां कोणें सांगलें उदीक भरला म्हणून गाडी बुडला म्हणून. तर येवन पळयता जाल्यार सगळी गाडी बुडलेली आसा. आनी मागीर आमी फायर फोर्साक फोन मारले. आनी आतां उदक काडटा आतां उदक काडटा. पूण उदक कशें भरता? ओनूच भरला काय एवरी इयर? ओनूच भरला. कोणो भरतालो इतको भरना. इतलें भरनासलें. ऑलमोस्ट कितलें उदक बेसमेंटान येयलां? भरपूर येतलें आमी सांगल्या न्हू चड आसतलें टोटल इतल्यो गाडयो भरलेल्यो आहा. हाफ गाडयो ऑलरेडी डॅमेज इंजीन टोटल काबार जालां. आनी म्हाका दिसता आनी ते गाडयो सामके येतल्यो म्हणजे ओनूच हें भरला पूर बीन अशें केन्ना जावंक ना? भरोन ना हे फाटी ड्रेनेज सामकें मेन ड्रेनेजचे प्रॉब्लम आहा. ड्रेनेज सगळ्यात आपले ड्रेनेजी कोणाक पडलेलें ना. हा आपल्याक हें आपले धंदो करता सगळ्यां. अच्छा हा पूण ड्रेनेजे पडलें ना. म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आपूण हे पयशे भरा ते पयशे पूण म्युन्सिपाल्टीचें काम झिरो आनी गव्हर्मेंट सारको झिरो. गव्हर्मेंट सारको आलो जाल्यार हे पयशे आमकां लुकसाण जावचें लोकांक. म्हणजे लोकांचें कॅर ना. वता वता तुमी येतात वता मारून घेता सगळ्यांची पूण लोकांक आतां कॅर ना. लोकांचें कॅरूच ना. म्हणजे कोणाचें पडलें ना कोण ना हो ना तेच म्हणटा न्हू फुलें. सो टोटल आतां 4 गाडयो हितून हे जाल्या. तुमची कितली गाडी? माझी एक आसा 4 व्हिलर. 4 व्हिलर. ओके आनी बाकींच्यो? सर कितें जालां हांगासर आयज गाडयो कितें फ्लड जाल्ल्या? आमच्या टोटल 12:09 मिनट जाले. गॅरेजीन उदक भरला म्हणून फोन आयलो. तो इमिजिएटली आमी टर्न आउट केलो आमची गाडी आनी हांगा पॉयंटार आयले. पॉयंटार एक पळयता गॅरेजीन अंडरग्रावंड आसलेले तितून 4 गाडी आसा आनी उदक सगळे गाडयांनी भरले. सो इमिजिएटली आमी डीप लीक करून घातले आनी उदक भायर काडपाक आमी अनाउन्स केलें चालू केलें. सो सद्या वॉटर लेवल आतां जवळ जवळ उदक बिलकुल लेवल आतां देंवून आयल्या. सो आनी एक सुरवात देंवली इमिजिएटली आमी 4 गाडी आमी भायर काडटले. कितल्यो गाडयो टोटल हितून? टोटल कितल्यो गाडयो आसा सर? 4 गाडयो उरल्या उदकाक. 4 गाडयो. 4 गाडयो. ओके सो उदकाचें लेवल चड आहा आतां सद्या? उदकाचें लेवल चड आहा सद्या? लेवल जवळ जवळ मिटर पण लेवल आसा. तितून प्रॉब्लम कितें जालो हॅवी रेनफॉल जाता. सो हांगा लेवल जमनीचे वयर उरल्या आनी गॅरेजीची लेवल आहा ती 1 मिटर सकयल उरल्या. सो ताका ड्रेनेज नासल्या कारणान तें उदक सगळें भितर एंटर जाता. भितर एंटर जाला. 3 4 व्हिलरी आनी 1 एक्टिवा. एक एक्टिवा. ओके सद्या आतां उदक काडपाचें हें चालू आहा? प्रोसेस चालू आसा. सो आमच्या गटरा उदक सद्या सोडलें आसा. ओके खंय पडटा सर हे सारके 4 रस्ते पिपळा कडेन करासवाड्या. 4 रस्ते पिंपळा कडेन करासवाडा. आतां करासवाडा हांगासर कितें बेसमेंटान 4 गाडयो कितें हे जाल्या शिरकोन उरल्या पावसाक लागून कितें नेमकी कितें अपडेट्स हेची? म्हणजे आमकां 12:09 मिनटार आमकां फायर कंट्रोलाक कॉल आयला. सो इमिडिएटली आमी क्युआर घेवन दुसरी गाडी आमी टर्न आउट केलो. हांगा पॉयंटार आयले. पॉयंटारून जर पळयता जाल्यार फक्त बेजमेंट आशिल्लो सारकें जमनीच्या लेवलाक तें हें घाला उदक भरलेलें तितून. सो इमिडिएटली तेंचोच आमी करंट घेवन आमचो पंप हें घातलो भितर आनी आमी
उदक भायर काडपाचें प्रोसेस चालू केलो. सध्या प्रोसेस तो चालू आसा. आनी हातूंत जर उदकान जर पळयता जाल्यार 3 व्हडल्यो गाडी 4 व्हिलर आनी एक एक्टिवा अशे भितून 4 गाडयो हे जाले. सर एप्रॉक्सिमेट नुकसान कितले लॉस कितलो 20 आसता? लाखाच्या वरती ताका नुकसान जालां आसता. 20 लाखाच्या आता मी तो सांगूंक शकना. उदकां हे जालें तें बुडलेलें तो टेक्निशियन घेवन तेका हें करचो पडटा. उदकाचे लेवल चड आहा. उदकाची लेवल म्हणजे साधारण 1 मिटराच्या वरती उदक आहा 8 मिटराच्या वयर. कारण ते बेसमेंट ते जमनीची लेवल वयर आसा आनी ही गॅरेज जी आसा ती जमनीच्या सकयल 1.5 मिटर आसा. आम्ही पळयलं की करसवाडा हांगासर बेसमेंटान 4 गाडयो फ्लोट जावन लॉगिंग जावन उरलेले शिरकोन उरलेले आसा. कितें सांगूंक सोदता ह्या हेजेर? म्हणजे हे बिल्डिंगेक आता जवळ 6 वर्सां जावन गेलेली आसा आनी हे फर्स्ट टायम अशें जालां. कारण हेच्या कुशीचो एक प्लॉट आसलेलो पळय 8 दिसां पयलीं तेंच्यांनी तो साफ केल्लो आसा आनी तेच्या प्लॉटान पयलीं मातयेचे ढीग आसतले आनी जे उदक येतालें पळय तेजो स्टॅग्नंट जातालें आनी ह्या पास जायना. त्या कारणान लोक केन्ना प्रॉब्लम जायना. म्हणून 8 दिसां पयलीं तेणी सगळो आपलो प्लॉट साफ केला आनी ते उदक आनी रस्त्याचें उदक आनी म्हणून पावसी आतां कालच्यान पावस रातच्यान पावस पडटा. तिनूय एक जाला आनी तेजे ते बेसमेंटाचे सकयल उदक गेल्लेलें आसा. हांव सकाळीं येवन परत इन्स्पेक्शन केल्लेलें. परत हांवें फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. म्हाका तुमी सांगलेलें खंय वॉटर पंप खंय मेळटा म्हणजे हांव तुजी चवकशी करतालो थंयचो पण पूण म्हाकाय कोण मेळ्ळो हांव ताका मागीर सांगलें हांव फायर ब्रिगेडीक आपयता तेच कितें आहा तें डिसिजन घेतलें मी. आतां टेम्पररी तेंच्यांनी ते फायर ब्रिगेडीन आपलो वॉटर पंप लायलेलो आसा आनी उदक काडप स्टार्ट जालेलें आसा. ऑलमोस्ट कितल्यो गाडयो हितून शिरकाले? गाडयो 4 आसा म्हणटात ते आनी एक 2 व्हिलर आसा म्हणटात. सध्या आम्ही असा करसवाडा हांगासर आणि तुम्ही पळोवंक शकता की आयज पूर्ण दीस सकाळच्यान इतलो जोरदार पावस सध्या चालू आसा. सध्या करसवाडा हांगासर एक अपार्टमेंटाच्या बेसमेंटान आम्ही पळयला की 4 गाडयो ज्यो आसा ह्यो हांगासर सध्या उदक भरल्या कारणान शिरकोन उरलेले आसा. अशी अपडेट आमकां सध्या मेळिल्ली आसा की जमनीचे लेवल आणि अपार्टमेंटाचे बेसमेंटाचे लेवल जे आसा दोन्ही एक जाल्ले आसा आणि स्लोप असल्या कारणान टोटल ज्यो 5 गाडयो ज्यो आसल्यो हेतून 3 फोर व्हिलरी आणि एक एक्टिवा स्कूटर जी आसा ही टोटल हांगासर फ्लड जावन सध्या सगळं उदक जेन्ना लॉक जाल्लें आसा आनी सगळ्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो हांगासर शिरकोन उरले आसा. आमी ओनरा कडल्यान जाणून घेतलें तेन्ना ओनरान आमकां सांगलें की आमचे टोटल 4 गाडयो आसा आनी आमचे बरेचशे नुकसान जाल्लें आसा. आमी जाणून घेतलें की तुमचें ऑलमोस्ट कितलें नुकसान जालें ह्या हेतून जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें आमकां कमीत कमी 20 लाखां मेरेन आमचें नुकसान जाल्लें आसा. उदक भरपाचें कारण जर आमी विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलें की सायडीक एक प्लॉट आसा आनी त्या प्लॉट हालींच कांय दिसां पयलीं साफ केल्लो आनी साफ केल्ल्या कारणान जे वॉटर लेवल जे आसा सरावंडींग चारूय सायडींतल्यान जे उदक येता व पूर्ण पावसाचें जे उदक जे आसा टोटल सगळें बेसमेंटान येयलेलें आसा आनी बेसमेंट भरल्या कारणान 5 गाडयो जे आसा टोटल लॉक जावन येयलेल्या कारणान तांचें बरेचशें नुकसान जाल्लें खबर सध्या समोर येयलें आसा. त्यांच्यानी तुरंत म्हापसा फायरीक कॉल केलो. म्हापसा फायर टीम रोखडीच हांगासर घटनास्थळी पावली. तेंच्यांनी आपल्या तरेन प्रयत्न केला आनी जो मोटर आसा तो मोटर लावन उदक सगळ्याचे आसा हे साफ करपाचो सध्या प्रयत्न चालू आसा. आतां सध्या उदकाचें लेवल जर पळयत जाल्यार ना म्हणीत जाल्यार कमीत कमी 1.5 ते 2 मिटराचे वयर उदकाचें लेवल आसा आनी सध्या आतां मोटर लायल्ल्या कारणान ते उदकाचें लेवल आतां सध्या कमी जायत आसा. आमी परत एकदा जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया जे गाडयेचे ओनर आसात व त्याच प्रमाणे म्हापसा फायर टीमी कडल्यान हेची अपडेट कितें आसा पळय ती. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गो खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे करसवाडाच्या.